हांवें स्पश्टपणे 24 तारखेर दनपारां सांगिल्लें की ते ह्या विशीं पब्लीश करता आसतना स्टडी करा आनी मागीर पब्लीश करा. कारण त्या दिसा गोवन वार्ताचेर एक न्यूज आयिल्ली, ती न्यूज म्हाका अर्दवट अशी दिसली आनी त्या खातीर स्पश्टीकरण करता आसतना सुद्दां हांवें सांगलां हांव हेचेर डिटेल स्पश्टीकरण करता आनी तुमी तेचेर बरें वाचा, एग्जॅक्ट गोश्टी समजून घ्या आनी मागीर लोकां पर्यंत ती न्यूज पावया. पूण कालच्यान हेडलायन दिल्या, हेराल्ड आसूं, नवप्रभा आसूं, बाकीचे पेपर आसूं, आनी गेट शॉक टू मी एंड माय चीफ इंजिनियर ऑल्सो. ह्या शिवाय आमच्या सरकारांतले बाकीच्या जे मंत्री आसात, आमदार आसात, तांकांय शॉक. म्हणून अशें जावचें न्हय अशें म्हाका दिसता. हो पयलो प्रश्न. टायम ऑफ द डे ही जी स्कीम आसा ती खूब जुनी स्कीम आनी म्हाका दिसता आज जवळ जवळ 7 वर्सां जाली ही स्कीम गोंयांतूच न्हय तर डिफरंट राज्यांनी चालू आसा. ते डिटेल मागीर तुमकां चीफ इंजिनियर जाय जाल्यार सांगतलो. ते डिटेल तुका जाय जाल्यार सांगतलो मागीर चीफ इंजिनियर आमकां म्हज्या हें जातली. हे स्किमींतल्यान खूब जाणांक फायदोय आसा आनी काही जे लोक आसा तांकां खूब फायदो आसा. आनी ही स्कीम जी गोंयांत लागल्या ती 7 वर्सां ती LT हाका खातीर न्हय, ती HT म्हणजे सर्वसामान्य मनीस ह्या स्किमींत येतना ही पयली गोश्ट. आतां जे 1 ऑक्टोबर नंतर आमचे जे रेट्स जाल्ल्या ते अशें आसा. 0 to 100 युनिट ₹1.90 आशिल्ले ते फक्त आमी 5 पयशे वाडयल्या आनी 1.95 केल्या. हातूंत सगळो गरीब लोक येता. 2.6% वाडल्या. तुमी LT उलयता. LTच्यान हांव LTच्यान सर्वसामान्य मनीस LT जाता. ST जें कितें आसा तें STचें मागीर तुमी विचारा जाय जाल्यार 101 ते 200 युनिट आसा ताका रेट आसा आमचो 2.80 तो जाला ₹2.90. ती वाडल्या 3.6%. पयलो स्लॅब जो आसा 2.6% वाडला. दुसरो स्लॅब आसा तो 3.6% वाडला. आनी त्या नंतर 200 ते 300 201 ते 300 युनिट 3.95 3.7 to 3.90 201 ते 300 3.7 आशिल्लो 3.90 जाला म्हणजे 5% वाडल्या. 301 ते 400 युनिट ज्या कडेन मध्यमवर्गीय येता थंय 4.9 ते 5.15 हातूंत 5% वाडल्या. आनी ज्या कडेन एबोव 400 those who can afford it 5.8 तांकां 6.2 6.9% वाडल्या. आतां म्हाका सांगा 20% हातूंत खंय गेले? हो पयलो प्रश्न. नंबर 2 आतां जें कितें आसा तें LTचें टायम ऑफ द डे ह्या हेचेर वता आसतना STक सुद्दां आमी भरीव योगदान तांकां दिल्लें आसा. तांकां जें दिल्लें पयलीं जे 100% आशिल्ले ते आतां 80% जाला. टायम ऑफ द डे जे 120-30% आशिल्ले ते 120% जाला. आनी जे 120 आशिल्ले ते 100% जाला. आनी जे सोलर आसा ते 80% जाला. म्हणजे आतां ह्यातूंत सुद्दां आमी आजून वाडोवना. आतां सगळ्यांत प्रश्न येता तो स्मार्ट मिटर येतली. स्मार्ट मिटर आमी स्टार्ट करता डिसेंबराच्यान. ताका 3 वर्सांचो हें आसा पिरियड. 3 वर्सां दुसरें सरकार जेन्ना येतलें तेन्ना तेचेर डिसिशन घेवपाचें. सो हे सगळें जी आज न्यूज आयले पळय म्हाका दिसता खंय तरी उजाड उरता अशें दिसता.
आता आज सकाळी येवन थंय बसलो तांकां काम ना असो धंदो तर स्मार्ट मिटर बसोवचें ना असो जाता ना आमी डिसेंबराच्यान चालू करता वी रिक्वायर्ड फ्री आमी एजन्सीक जें काम दिलां ताका 2.5 वर्सां दिल्या सो 6 म्हयने तरी एक्सटेंशन घेवया आमी 6 म्हयने जर एक्सटेंशन घेतलें जाल्यार 3 वर्सां जाता लक्षांत हाडा घेता आनी 3 वर्सांत एकीन मुखार जातलें हें आज तूं सांगूं शकना हो पयलो प्रश्न आमी सगळें तें एज पर रुल्स केला पूण हे रुल्स करता आसतना सुद्दां आमी ज्यो गोश्टी कितें लोकां मुखार दवरता त्यो सारक्यो आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी त्या हातूंतल्यान केला आनी टायम ऑफ द डे ही आज चालू ना हे पयलीं पसून आसा दिल्ली चालू आशिल्लें तांकां खबर ना आपा कितें काँग्रेसवाल्याचे हातूंत चालू आसा तें काँग्रेसवाल्यांक खबर ना कितें हांगाच तें आंदोलन करता थंय वचून आंदोलन करा म्हण सांगा कितें कित्याक कितें येवप कित्याक कितें घेवप स्टडी करप नासतना आमी तांकां पयलूच सांगला मातशें स्टडी करा आनी म्हजे विशीं कितें उलयतना विचार विनिमय करा म्हणून म्हजे सब्जेक्टा हांवें याद आसा आसतलें 8 दिसां पयलीं सांगलां म्हजेर कितें उलयल्यार जाता पूण मातशें स्टडी करा कारण आमी स्टडी केले शिवाय हांव केन्नाच कित्याक कितें उलयना आनी हांवें हो स्टेटमेंट दिला स्टडी करा तुमी कितेंय काडा म्हजेर पूण स्टडी करून म्हजे कडेन या उगीच कोण सांगता कित्याक कितें उलोवपाक कित्याक कितें करून लोकांक पेटोवन घालप आनी इंजिनियरांक वचून घेराव घालप हेचो अर्थ तुमकां कोण पळोवचें ना इंजिनियरांक घेराव घातलो म्हणून आमी भिना हांव तरी भिवपिलें असले खूब घेराव पळयले म्हज्या लायफान कितें नंबर प्लेटी वेळारूय पळयले म्हगेले पुतळे जळ्ळे शेवट चीफ सेक्रेटरीन कितें रिपोर्ट दिला ऑन दॅट हेंय सगळ्यांक तुमकां खबर आसा प्रेसाक खबर आसा विजिलन्स डिपार्टमेंटाक खबर आसा सगळें आसा कितें नंबर प्लेटी वेळार शेवट कोण तातूंत आशिल्लो नंबर प्लेटी वेळार तेंय तुमकां खबर आसा सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसता पळय त्यो कोणाची तरी इमेज कंप्लिटली डावन करपाक एक तर ऑफिसराची आसतली नाजाल्यार पंचायती आसतली हे इतलें हे जे ओपोजिशन पार्टी आसा पळय इज नॉट शेअर हो जो कितें टायम ऑफ द डे स्कीम आसा ती एलटीक ना नाच जाल्यार गोंयांत नाच जाल्यार अजून पासून चालूच ना ती आनी करचें स्मार्ट मिटर कंप्लीट जाले नंतर दुसरें जेन्ना सरकार येतलें तेन्ना ताचेर विचार विनिमय जावपाचो करपाचें ना कितें आनी दुसरें सरकारान ठरोवपाचें हे सरकार एट दीस मोमेंट ह्यो गोश्टी कांयच करचें ना सर तुमचे हे पयलें सोंपली म्हाका मागीर तुमचो प्रत्येक प्रश्न हांव आन्सर दिता कितें सो ह्यो ज्यो न्यूज आसा पळय आनी हांवें त्या दिसा स्पेसिफिकली सांगलां तुमच्या एका वार्ताहरान गोवन वार्ता हें हाडलां ताचेर स्टडी करा आमकांच लागली 2 वर्सां स्टडी करपाक ताचेर बरयलां आमी सुद्दां अशें काडलें आनी काडली जीप लायली ताळ्या करूं ना आमी 2 वर्सां स्टडी केल्या सगळे डिपार्टमेंट जे आमचे ऑफिस आसा डिविजन ऑफिस तांचे डिटेल आमचे चीफ इंजिनियर आपल्या कडेन घेवन ताचेर विचार विनिमय करून JERC आमी फॉरवर्ड केला आनी त्या नंतर ह्यो गोश्टी जाल्या आनी टायम ऑफ द डे हें आतांचें न्हय हें सगळ्या राज्यांनी चालू आसा काडा आनी पळया ही राज्यां खंयची त्या राज्यांत कोण आसा संघ प्रदेशाक कोण 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्ले हें सगळें ताचे वयल्यान तुमकां कळटलें उगीच येवन थंय फटाक्यो मारल्यो म्हणून जायना फटाक्यो मारच्यो ह्या दिसान दिवाळी आहा फटाक्यो मारल्यो म्हणून काय ना कितें आतां विचार तुका कितें जाय सर एक क्लॅरिफिकेशन फक्त आता तें जाता तुमी 20% म्हटलें तुमच्या स्टेटमेंटान पळय हांवें 20% स्मार्ट मिटर चालू जातकीच तांचें हें आसा पूण ताचेर स्टडी करपाक जाय म्हणून सांगून तुका हांवें हो स्टार्ट व्हिडियो आनी पळय ताचेर स्टडी करपाक जाय आनी तुमी स्टडी करा म्हणून सांगलां हांवें तुमकां तुमी स्टडी करा म्हणून सांगलां आनी स्मार्ट मिटर आमचे डिसेंबराच्यान चालू जातले म्हणून सांगलां केन्ना कंप्लीट मिटराचे मागीर विचारला आसा तुका स्मार्ट मिटराच्या इलेक्ट्रिसिटी बिल्साचेर विचारले स्मार्ट मिटरा वयल्यान आयला तूं खंय तरी गडबड करपाक सोदता हातूंय परत गडबड करपाक सोदता सो नाका आशिल्ले प्रश्न विचारनाका हांवें सगळी क्लॅरिफिकेशन तुमकां दिल्ल्या सगळे आशिल्ले म्हाकाय खबर आसा आनी हांव कितें उलयलां तेंय म्हाका खबर आसा कारण ही न्यूज सकाळी उडयल्या ही पळय
ना ना ते पेपराचे हांव उलयना सर आय एम नॉट अवेअर अरे बाबा ह्या हेच्या वयल्यान दुसऱ्यो येता या आमी कितें रेकॉर्ड तुम्ही उलयता न्हू ऑन रिकॉर्ड तुम्ही उलयला न्ही सर रेकॉर्डाचेर हांवें रेकॉर्ड केला न्ही तुमी सर स्मार्ट मीटर आमी लास्ट विचारलेले हांवें इलेक्ट्रिसिटी बिलाचेर उलयल्ले पयलीं जेन्ना तुम्ही टायम ऑफ द 20% डे डिस्काउंट म्हटला एलटी विशयी हांव उलोवना एलटी विशयी हांव उलयत ना कार्ड आनी पळय तुका व्हिडिओ आहा सर कार्ड मरे दाखय मरे तूं एलटी हो शब्द घेतला आनी दाखय म्हाका एलटी आनी एसटी हातूंत कितलोसो फरक आसा आय रिमेंबर दाखय म्हाका व्हिडिओ देन आय वील एक्सेप्ट एंड आय वील से सॉरी हांवें जर म्हटलां हांवें म्हणूं ना एलटी हो शब्दच येवना ऑल दीस वॉट वी स्पीक टायम ऑफ द डे इज एसटी इन गोवा सो 20% आणि हो 7 वर्सां चालू आसा एसटी टायम ऑफ द डे आतां न्हय लक्षांत हाडा मातशें आनी वयल्यान आमी कमी केल्या आणि तुमकां आमी कमर्शियलाकूय विचारलेले कॉमन मॅनाक विचारलेले यू रिमेंबर यू सेड आपूण कॉमन मॅना ना म्हणून सांगला हांवें तुमकां कॉमन मॅना 2.5% वाड म्हणून सांगल्या ही पळय ही 2.6%. काडा मातशें सगळो व्हिडिओ आतांच नवे नाही जाल्यार तुमचे कडेन आसता तें आयकून सगळें आमचे टीव्ही जाल्यार आयकून Minister, this revision of power tariff, November bill केटले ते बोलले high tension. October High tension. एलटीचे ऑक्टोबरा येतले एलटीचे ऑक्टोबराचे बिल 1 तारखेपासून चालू जाता Revision. Revision. Revised and हाय टेन्शन वेगळे आय एम टॉकिंग ओनली 20% म्हणटालो डिस्काउंट कितें म्हणटालो पयले सकाळच्यान सांजे रातचे मागीर मागीर तुका विचारलें 12 मागीर पाबूय ओपन आसता तांकां कितें खूब विचारतालो पूण हांवें तुका आन्सर दिवना ताका कार्ड आनी पळय तूं खूब विचारला म्हाका हांव ना म्हणना तुवें विचारलें म्हणजे हांवें आन्सर दिलें तुका आय एम नॉट युअर आय टोल्ड यू टू स्टडी कार्ड म्हणलें कित्याक फायनली हांव काय लोकांक त्रास जाताले न्हू लोकांक त्रास जाले लोकांक त्रास तुमी कित्याक कितें दिले नंतर ओगीच आपले आज ते आयले ना मूर्ख म्हणजे मागीर कशें तर अरे एका न्यूजाचेर ते थंय येता आमचे चीफ इंजिनियर ऑफिसार येता थंय 50 पोलीस रावता हे सगळे लॉस कोणी केले तुमचे रॉंग न्यूजान गेले अरे ऑफकोर्स हांव सांगता रॉंग न्यूजान गेले एलटी नाच जाल्यार एलटीचेर हांव उलोवंकच ना कार्ड आनी दाखया म्हाका एलटीचेर आसतले आतां न्हय मागीर दाखया पत्रकार परिशद आसतना दाखोवं नाका मागीर दाखया म्हाका सर हांवें तुका सिंपल प्रश्न विचारलेलो लायटीची बिलां केन्नाच्यान वाडटली म्हणून फ्रॉम दे यू ताचेर हांवें सांगलें तुमकां ऑक्टोबर 1 तारीख म्हणून सांगलें तुमी तितून मदें डिस्काउंटाचे उलयले ना तुमी टायम ऑफ द डेचे विचारले पेपराचे हांव उलयना अरे बाबा तूंच उलयना ते खूब ग्रूप आशिल्लो तो ऑल पीपल वेर टुगेदर तातूंत तुमगेलो गोवन व्हरता कोण आशिल्लो तो कार्ड टाइम ऑफ डे सीओडी मिटरिंग करता पळय तुमी सीओडी मिटरिंग आता तूं म्हणटा रिवाइज रेट ऑक्टोबराचो लागतो आन्सर तो दितलो एसटी लायनीचे कितें विचार म्हाका एलटी लायनी विचार एसटी लायनी यू आस्किंग व्हॉट इज द मेथड यू विल यूज फॉर यू आन्सर Every half an hour, what is the reading of the consumer? So that data will. They have their system for LT. What you will do now? The LT नाच नाही प्रश्नच नाही ना. प्रश्न केला नाही एलटी हम परत ते सरान सांगला LT करना सो एलटी येना आणि हे सरकार एलटी करचे ना कितें टीओडी करचे ना and you said you will be installing meters from smart meters from December. स्मार्ट मीटर जातकीर मागीर ताचेर So what is the logic to tell people to relocate your meters outside their house for ease of That is a clause decided if you are going for smart meters. This particular issue was decided in the meeting with JES. आता ताचेर ज्या वेळी करून ते जर काढून भायर दवरपाक जाय कारण खुबशे हेका जरी भितर असले जाल्यार आमकां चेक करपाक वचपाकूच जाय स्मार्ट मिटर आयल्यार सुद्दां फाल्यां चेक करपाक वचपाकूच जाय मेंटेनन्सा वचपाक जाय लोकांच्या घरांनी कुत्रे आसता आनी कुत्रे कसले कसले आसता हे तुमी सगळ्यांक खबर आसा बरोबर तुमकां दिसना आमचो जो मिटर रिडर आसता तो जे चेक करपाक वता ताचे लायफ आमी सांबाळपाक जाय काय ना सो आमकां तें करचें पडटा व्हेरी इम्पॉर्टंट But if somebody damages my meter outside the compound,
म्हणजे त्या घराची हे जबाबदारी कांयच ना अशें दिसता रातचो कोणी फोडू शकता लायट तशी चोरी करतात मागीर ताका कितें I'll म्हणटा be without power. These are all to be on to be considered as a questions. कितें एक तर घरां बंद करून कितलेशेच लोक पिकनीक वता ताका तूं म्हण कितें करता वी कांट हेल्प तुगे वचूंक नाका म्हणून नाका ना वचूं नाका म्हटल्यार ते म्हणटात We need a one people for smart Sir, meters. out 6,80,000 consumers are sir. Out of that 6,45,000 meters are outside. So थिंगा तर आमचा अजून प्रॉब्लेम येना आणि as per the regulation meters should be accessible. It is not only for reading purpose. One is reading purpose. Second is theft purpose. Anytime our department, आमचे staff असो तो check करपाक आसता. Up to metering is our property. We need to go and check. Tomorrow फाल्यां supply ना जाल्यार आमकां call येता. We have to go there and ensure that the supply is available at a meter. For that purpose, the meter should be outside. And out of 6,80,000, almost 6,45,000, more than 90% of the meters are already outside. And as per the regulation, they should have been outside. So now certain people who have not done this has to do it because of these two purposes. One is access na DCCI involved kela, 2-3 contractors, 2-3 vendors. So maybe next week we are going to have a meeting and exact protection which is cost effective and giving a genuine protection. The दोनों aspect को किधर protection मुख्य दिवपा शकता but the cost will increase. So दोनों ही so आमकडे 4-5 स्कीमी आसा. Contractors has given, vendors has given, and some association. So we need to finalize it to make it effective and cost effective So both. that will be paid and all schemes and all. Yeah, because inverters people are installing the inverter, so they have to do a small modification for protection so that reverse power doesn't flow to our lines. तुम्ही आज सगळे रिवर्स पॉवर सगळं लयता पण आता ह्या दिसांनी आम्हाला सगळ्यांनी पळयला जाल्यार भायरीचे तुमचे सगळे वाली लांबल्या सगळे हे लागला ते कोणाक कित्याक करना सारकें जाय बिकॉज यॉल आर सेइंग वाय आय एम सेइंग इज दॅट तुम्ही म्हणटा रिवर्स पॉवर पूण जेन्ना ह्यो वाली सगळ्यो लायटीच्या खांब्याक कोणाक इलेक्ट्रीक पांय शॉक लागून पडूंक शकता No, the continuous maintenance चलता अशी गोंयांत सगळे पण कितले पण दाखवा तुमकां So many places थोड्यो डेड आसा red आसा. No, no. थोड्यो खूब Regarding the same this thing, last time I had complained. एक मिनिट ज्या कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग जालां थंय आमच्यो आजून वायरी उरल्या काडपाच्यो वयल्यो आनी त्यो वायरी काडपाच्यो उरल्या थंय मॅक्सिमम वायरीचे झाड जाल्या म्हाकाय खबर आसा म्हज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींत ती जाल्या पूण ते लायव वायर न्हय हांव लाय भायर उलयता लायव वायर खंय आसा तूं मातशें सांग आमी काडटा So, कितें आसा तुगेले लायटी बी पेटोवन दिना it is the same thing. When near my place, I had complained your engineer, your lineman also at Pati Power Station. But after the lineman came and at the top he is telling unless the wire get cut and fall down on somebody, his action is not going to come. It is the way of the lineman how they are reacting. You can ask with my neighbor. My neighbor also had complained. And if you see the bushes is becoming on Where it the is? working line, Kurka. So we will These find- I had complained to the I had complained to the this. Yes. The lineman also had come So aside. after this we just Still give not cut the a- bushes. Just give me the name and this will I'll do. send it today, tomorrow morning. सो फायनली लायटीच्या बिल वाडोवंक न्हू कमी सामकें म्हळ्यार लेस पडला नाही इतलें सांगना आतां तुमी आयले म्हणून सांगता टायम ऑफ द डे फॉर ST लायन ऑल्सो वी हॅव रेड्यूस ते सांग ST लायनान कितले रेड्यूस जाला हांव एलटीचे उलयता हांव LTचेर उलयत ना LT कोणूच ना LT वाडले ते 5%. सामके गरीब लोकांक 5% आसा आनी ते वयले जे 400 वयले आसा ते 6.9%. म्हजे कडेन For industries, there were 3 time slots, you know, normal hours, peak hours, and off-peak hours. Normal hours, पहिले आशिल्ली तारीख 100%, आता ती 80% केला. So normal hours in the मॉडर्न morning, दिसना peak hours, normal hours in the morning 9 to 5 o'clock. You're talking about this commercial. This I'm talking about ST 9 o'clock till 5 o'clock. जे normal hours म्हणटाले पहिले आशिल्ली 100% तारीख, it is now 80%. Now most of the production happens in the daytime. So for them they got a reduction of 20%. Now peak hours from 5 o'clock till 1 o'clock. It was 130, now it has become 120, 10% reduction. And from 1 to morning 9, 130 to 120. before it was
80%, now it has become 100%. During that time, the production and the consumption is also low. So in all the slot, I would say there is a benefit for the industry. When you talk about H2, it is, can we say it is for business people or something about Yes, Industry. Off-peak, you can repeat? Just off-peak, it was before 80, now it is 100%. Those hours are from 1 1 o'clock to till 9 o'clock. सर तुम्ही एनालिटिक्स समज तूं हातूंतला म्हणटा जाल्यार फाटल्या दिसांनी JERC जे तुमकां रेकमेंडेशन दिलां तें कोण करता मागीर 5% ते जालें त्यात 5%. ते आमी ऑक्टोबराच्यान केला आतां करूं ना जे आमी एश्युरन्स दिले JERC ते आमी करता म्हणून आनी ऑक्टोबर 1 तारखेच्यान केलें आनी कितें हांव क्लॅरिफिकेशन दिता आणि एक सर डिफरंट क्वेश्चन करता डिफरंट कितें पॉलिटिक्स ओके ओके सर जस्ट वन कमेंट तुमच्या आयज